श्री स्वामी समर्थ. श्री स्वामी समर्थ. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की स्वामी समर्थ श्रद्धा भक्त सेवा न्यास वतीन बार्देस गोवा हांगासर श्री स्वामी समर्थ महाराजांचे भव्य अशें मठ जाल्लेलो आसा आनी त्या मठाची प्रतिश्ठापनेचो कार्यक्रम आयच्यान चालू जाल्लेलो आसा. आयज 22 एप्रील ते 26 एप्रील पर्यंत आमी वेगवेगळे हांगासर याग दवरलेले आसात. आयज सकाळी गणपती होम जाल्लेलो आसा. आतां भद्रकाली होम चालू आसा. तशेंच ह्या 3-4 दिसाच्या काळान वेगवेगळे याग आसात. सो हांव सगळे गोमंतकीय आसा तांचे कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या कार्यान सहभागी जावपाचें. हे जे याग आसा ते आमी नॉर्मली आमच्या घरान करिना, तर आमी आगळे वेगळे असो एक याग करपाचो प्रयत्न केला हांगासर. आनी हो जो मठ आसा तो मठ पूर्ण ज्योतिबा दगड म्हणजे काळ्या पाषाणान आमी केलेलो आसा. तशेंच हांगासर गणपती, दुर्गा देवी आनी श्री स्वामी समर्थ महाराजांची प्राण प्रतिष्ठापना जाल्यार ते 26 तारखेर जावपाची आसा. आनी ह्या 5 दिसाच्या कालावधीत वेगवेगळे कार्यक्रम आसात. आतांच 108 मृदंगाचो कार्यक्रम आसा, तसोच किर्तन आसा फाल्यां. तशेंच आनी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसा. अशें बेरेस्तारा दीस ब्रह्मांड नायक, स्वामी समर्थाचे ब्रह्मांड नायक हें नाटक आसा. आनी श्री स्वामी समर्थ ही जी मालिका आसा, त्या मालिकेन काम करपी अक्षय सर हांगा येवपाचे आसात. सो हांव सगळ्या भक्तां कडेन, स्वामी भक्तां कडेन मागता की सगळ्यांनी ह्या कार्यान सहभागी जावपाची. हो जो जागो आसा, हो जागो आमकां श्री पद्मजा नायक यांनी आपल्या पप्पांच्या स्मरणार्थ दिल्लो आसा, पद्मजा नायक निसनकर. आनी हो जो जागो तेणी ट्रस्टाक दान केलेलो आसा. आनी ह्या तुमी पळयता आसतले, हांगासर मठाचें काम पूर्ण जाल्लेलें आसा. तशेंच हांगा अन्नक्षेत्र आसा, तो सायडीन उपासने खातीर उपासनेचो हॉल रेडी केल्लेलो आसा. सो सगळ्या भक्तां कडेन मागता की ह्या कार्यान, ह्या स्वामीच्या कार्यान तुमी सगळ्यांनी तुमचो सहभाग दाखोवचो. आयज हें मठाचें काम पुरें करपा खातीर सगळे गोंयच्या भाविकांनी आमकां खूब मदत केलेली आसा. सो तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तांकां. तशेंच हांगासरले स्थानीक आमदार रोहन खंवटे सर आनी पर्यटन मंत्री हेंचो आमकां खूब हातभार लागलेलो आसा. तशेंच हांगासरले स्थानीक सरपंच स्वप्नील स्वप्नील चोडण. स्वप्नील चोडणकर हांच्यांनी बी आमकां खूब सहकार्य केलेलें आसा. तेंच्या सहकार्यांतल्यान आमचें हें मठाचें काम आयज पूर्णत्वाक गेलेलें आसा. सो हांव परत एकदां सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्यांनी येता ते चारूय दिसांनी ह्या कार्यक्रमात सहभागी जावपाचे आनी स्वामींचो आशिर्वाद घेवपाचो, गणपतीचो आशिर्वाद घेवपाचो आनी दुर्गा देवीचो आशिर्वाद घेवन आपले जिवनान जे कितें व्यथा अडचणी आसात ते दूर करून आपले जिवन सुखी समृद्धी कडेन वचपा खातीर हांगा तुमकां आयल्या उपरांत मदत जातली अशी तुमकां हांव विनंती करता की सगळ्यांनी परत परत हांगा येवपाचें. श्री स्वामी. श्री स्वामी समर्थ. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.